म्हज्या उगडासा कोरात ही जेजूची आज्ञा मानून वावट्यानो फुडें सोरात मीस पेटोवंक मोठी तोर करून यादीक सेवक भितर सोरतात योगा दिवया गायन करून मिसा बेटेक हाजीर जायात ल्हान वडपात कांची दूख दवरून बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या समेज क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आज नोव्हेनाचो 8वो दीस आनी नोव्हेनाच्या वेळार आमी नियाळ करतले डायलॉग म्हळ्यार सुसंवाद. दुसऱ्यां कडेन आमचो सुसंवाद, हेरां जाती धर्मा मदें आमचो सुसंवाद कशें घडोवंक जाय तें आनी ताच्या मदें आमी कशी नवीकरण घडोवन हाडूंक जाय तें. आयच्या ह्या मिसा बलिदानांत आमी भाग घेता आसतना खरेंचपणी मागुया आमकां मेळच्याक देवाचें मेसांव. सर्व धर्मा सांगाता मेळोन काम करूंक आनी एकामेका सवय बरें उलोवणें दवरूंक आमी केल्ल्या पातकांचो उगडास करून देवा कडेन आतां मोक्षण मागया. हांव पातकी आनी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदां सांवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूट करूंक आमची पातकांची बक्षूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन. सौम्या सौम्या काकूत को सौम्या सौम्या काकूत को Cristo Cristo काकूत को Cristo Cristo काकूत को सौम्या सौम्या काकूत को सौम्या सौम्या काकूत को. प्रार्थुया. काकुळचला देवा, आमी भोव अस्कोत भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमच्या अस्कोतकायेन आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुज्या लागीं आमी विश्वासान मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता लागीं तो खरो देव तुजे सवयेन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक आमेन. रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. जोह्याकीन राय जालो तेन्ना ताका 18 वर्सां प्राय आनी ताणें 3 म्हयने जेरुसलेमांत राजवटकी चलयली. ताच्या आवयचें नांव नेहुस्टा. ती जेरुसलेमाच्या एलनातानाची धूव. जेहोकियानान आपल्या पुर्वजा परी सरेस्पराच्या दिश्टीक वायट दिसता तें केलें. त्या काळार बाबिलोनाच्या राय नेबुकदनेझराच्या
शैनान जेरुजलेमाचेर धाड घाली आनी शहर वेडो घालो आनी आपल्या सैनीक शहराक वेडो घालून आसतना बाबिलोनाचे राय नेबुकदनेझार खुद्द शहरांत पावलो. जुदाचो राय जेहोकीन आपल्या आवय, आपल्या सेवकां, अधिकाऱ्यां आनी कारभाऱ्यां सवें बाबिलोनाच्या रायाशी गेलो. बाबिलोनाच्या रायान ताका आपले राजवटकेच्या 8व्या वर्सा बंदिवान केलो. ताणें सोरेस्पराच्या मंदिरांतली आनी रावळेरांतली सगळीं दिरवीं काडून व्हेली आनी इस्रायलाच्या राया सल्मांव सोरेस्पराच्या मंदिरांत करून घाल्ली सगळीं भांगाराची आयदनांची फोड केली. पूण जेरुजलेमांतल्या सगळ्या पुढाऱ्यांक आनी सैनिकांक ते सगळे 10,000 आशिल्ले आनी सगळ्या शिल्प्यांक आनी लोहागारांक बंदीन घालून व्हेले. देशाच्या निवासा मदें दुबळे शिवाय हेर कोणी उरलो ना. ताणें जेहोयाकीनाक बाबिलोनाक व्हेलो आनी तशेंच रायाचे आवयक आनी ताच्या पत्नीक, ताच्या कारभाऱ्यांक आनी देशाच्या प्रधान मनशांक व्हरून गेलो. बाबिलोनाच्या रायान सैन्याच्या सगळ्या 7,000 मनशांक, 1,000 शिल्प्यांक आनी लोहागारांक बंदीन घालून व्हेले. हे सगळे सैनीक सेवक योग आशिल्ले. बाबिलोनाच्या रायान जेहोयाकीनाच्या बापल्या मट्टिनियानाक ताच्या जाग्यार राय केलो आनी ताका जेदेकिया म्हणलें नांव दिलें. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. आमचो जवाब. तुज्या नांवाचे महिमेक पासत सरेस्परा आमकां निवार. तुज्या नांवाचे महिमे पासत सरेस्परा आमकां निवार. देवा, हेर जातींचो लोक तुज्या देशांत भितर सरला. तुजें पवित्र मंदीर तांणी भश्ट केलां. जेरुजलेम शहराचे देसवाट करून सोडल्या. तुज्या सेवकांची मोडी तांणी अंतराळाच्या सुकण्यांचें खाण करून दिल्यान. तुज्या भक्तांचे मांस धरणीच्या सांजांक ग्रासूंक सोडलां. आमचो जवाब. तुज्या नांवाच्या महिमे पासत सरेस्परा आमकां निवार. अख्ख्या जेरुजलेमेन ताचें रगत उदका बरी तांणी वळयलां. मेल्ल्यांक मातयेक घालतलो कोणूच ना. भोंवतीच्या राष्ट्रांक आनी खेडपाच्या विशय जाल्या. वय शेजारची जनांगां आमकां हांसतात, आमकां केणटात. अशें केदोळ पर्यान सरेस्पर आमचेर तूं रागार रावताय? केदोळ पर्यान उज्या परी तुजो क्रोध जळोवन आसतलो? जवाब. तुज्या नांवाच्या महिमे पासत सरेस्परा आमकां निवार. आमच्या पुर्वजाचे अपराध आमकां माथ्यार थापी नाका. वेगी वेगीं तुजी कळवळाय आमकां भेटूंक यो आनी फळे बुजवणे विणे आसाव. जवाब. तुज्या नांवाच्या महिमा पासत सरेस्परा आमकां निवार. पाव आमकां देवा आमच्या सोडवणदारा. तुज्या नांवाचे वडवेक पासत दी आमकां आदार. तुज्या नांवा सरी जावन आमची पातकां बोगोस आनी आमकां निवार. जवाब. तुज्या नांवाच्या महिमे पासत सरेस्परा आमकां निवार. समेस्त उबे रावा. Sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, soy, soy. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजो उतर पाळटा म्हणटा सोमी. तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येता.
सर्वेस्पोराक सोय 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 सर्वेस्पोराक सोय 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 सर्वेस्पोराक सोय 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 सर्वेस्पोराक सोय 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 सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं तुमचे सभे आसो सांतमातवे प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजून आपल्या शिसांक म्हळें म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून कोण स्वर्गा राज्यांत भितर सरत सोना पूण स्वर्गार आसलेल्या म्हज्या बापाची खुशी करता तोच स्वर्गा राज्यांत भितर सरतलो तो दीस येतोच सबल जाणां म्हाका म्हणटली सोम्या सोम्या तुजो संदेश आमी परगटलोय आनी तुज्या नांवान आमी देंवचार काडले न्हय आनी तुज्या नांवान सबार विजवितां आमी केली न्हय आनी तेन्ना हांव तांच्या तोंडार मारतलों खोटेपण करतल्यानो म्हज्या सरशेन करसरात कित्याक हांवें तुमकां केन्नाच वळखनात देखून ही म्हजी उतरां आयकतात आनी ताच्या प्रमाणे चलता तो आपलें घर खोडपार बांदलेल्या एका शाण्या मनशा सारको पावस पडलो हांव आयलें वादळ येवन त्या घरार मारलें तरी तें मोडलें ना कित्याक तें खोडपाचेर बांदलेलें पूण ही म्हजी उतरां आयकून ताच्या प्रमाणे चलनान तो आपलें घर रेंवेर बांदलेल्या एका पिसाट मनशा सारको पावस पडलो हांव आयलें वादळ येवन त्या घरार मारलें आनी तें मोडलें आनी कशें म्हूण तें कोसळून पडलें जेजून आपलें उलोवप संपयलें आनी ताची शिकवण आयकून लोक जबर अजाप जालो कित्याक तो तांच्या शास्त्र्या भाशेन न्हय पूण अधिकार आसलेल्या परी तांकां शिकयतलो देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्ता सवय म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमी पळोवंक जाय आमच्या जिवितांत दोन वस्तू एक म्हजें उलोवप आनी दुसरें म्हजें कार्य हांव कितें उलयतां त्याच भाशेन हांवें चलोवंक जाय हांव देवाच्या नांवार जायतें बरेंपण करत आसतलो हांवें तें केलें हें केलें पूण म्हजें जर काळीज देवार सरशेन पयस आहा जाल्यार म्हज्या काळजांत सांदपण म्हणटा मोग नासल्यार हें सगळें व्यर्थ जाता पूण कोणाच्या काळजांत मोग आसा आनी तो मोगान तो कार्य करता जाल्यार ताचें जिवीत सुफळ जाता देवाच्या उतराचेर फकत नियाळ करून फावना पूण देवाच्या उतराचें नियाळ केल्या उपरांत त्याच भाशेन आमी जिवंक जाय आनी त्याच भाशेन जेन्ना आमी जियेता तेन्ना आमचें जिवीत सुफळ जातलें ह्या संवसारांत जायतीं धर्म आसात आनी तेंच्या मदें आमी आसा आमचें जिवीत जर जेशू भाशेन जालें जाल्यार आमी दुसऱ्या मनशाक देख दिवंक जाता आनी दुसरो अणभवार्थी लोक आमकां पळोवन म्हणटलो वय कितलो बरो पळय सगळे क्रिस्तांव लोक कशें एकामेकां सवय मोगान जियेतात एकामेकाक सांबाळटात एकामेकाक बरीं उतरां उलयता आज खेरीत भाशेन मागुया आमकां मेळच्याक देवाची कृपा आनी सायबीण मांयचो आशिर्वाद सदांच जेजू कितें शिकयता तें आमच्या जिवितांत लागू करच्याक आनी त्याच भाशेन चलच्याक ताची कृपा ह्या मिसा बलिदानांत आमी मागुया
खोशेन ओपून दिता तुका आमची काळजां उबारता तुज्या मोगा कावळेता आमची काळजां उबारता तुज्या मोगा कावळेता आमची काळजां उबारता तुज्या मोगा कावळेता आमची काळजां उबारता तुज्या मोगा कावळेता. म्हज्या भाव भयणीनो, मुझे तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवाक मानता तसलें जावन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सरीसपर मानून घेऊ. देवा आमच्या सर्वींच्या बापा, मनीस जाल्यार तुज्या एक्याच पुतान आमकां मर्याद थावन जल्म घेताना तिचें आमकारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपल्यान घेतलेल्या मनशा संबाय वरी आमकांय आमच्या पातकांती निवारूंक तो पवित्र करूंक आनी अशें आमची बेटवणी तुका मानता तशी जावंक क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सवय आसूं, तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारूया. आमी ती सरीसपरते उबारता. सर्वे हेस्पराक आमच्या देवाक दिहीन वासुया. होय असे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्रपा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखूंक आमी तुका दिन वासूंक फावो. आनी हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आमकां मायेचो भक्तीन आज आमी उगडास करता आनी तिच्या दिन वासनेचें गीत गावन तुजी खणवळाय आमी वाखणता. शेकान शेक पृथ्वी विशेर कितली वर्ती तुजी विचमिता, सर्वकाळी मनशां थंय कितली अप्रमीत तुजी दयाळाय. तुज्या ल्हानवीक चाकरणेचेर खाकुळतेन तुवें नदर घाल्ली आनी असो सोडोनदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाखाणतात स्वर्गार. तांच्या वाखाणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Sorvespor tu, sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवात. उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय, उत्सर्गी तुका सोय. बापा कोरोस तुम पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरूंक सोंसुंकेच्या आदीं ताणें उंड घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परेन जेवण जातो आसतना काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी पियेयात, म्हज्या रक्ताची काळज नव्यान सासणीक कराचें रगत.
पातकांच्या पक्षान मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासा करात. बावार्थ सुगोट परगोटुया. तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवन पोणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सौम्या. संवसाराच्या सोडवोंडारा आमची सोडवण कर, आमची सोडवण कर. बापा जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो भक्ती म्हणून उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडवण सोडूचे काल तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवताल्यांक आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. सरेस्परा किप्रीत विस्तारले तूं पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडवय. पुनर्जन्मपणाचो बरो सुद्र मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां तुजी इश्टागते मेल्ल्यांक समेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया करून मागता हांव कारमरे देमाय संगाती भाग्यवम धरून दोत आनी सर्व काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाताक तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या शेजू वरवीं त्या शेजू संगाता त्या शेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुमेजू क्रिस्ताची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवासकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुणेदेवी क्रिस्ताच्या येण्याक आमी वरसणो रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सोर पातकांती सुटय आनी सोर आकांतांती वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या पावार्थीचे दीस काल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. समेची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. तुमचेय सवय आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळयात ही जावन आसा त्या शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू पवित्र संस्कारांत तूं सदां हजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान सेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकपेटलां.
तुझ्या सरसेलो कोर्सरून केदेंच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. एका चुड्यांत आमकां वांटो तोरेकूच कूड आमी जाल्या जेजूची कूड आमी सोगलीं जेजू मोस्तोक आमी सांदे एकूच पिवोन सोगल्यांक आमकां जेजू वांटा आपले रगत एकच जीवन आमकां बोता प्रिती मोगान काळजां जोडटा एका चुड्यांत आमकां वांटो तोरेकूच कूड आमी जाल्या जेजूची कूड आमी सोगलीं जेजू मोस्तोक आमी सांदे. प्रार्थना. कोणवल्या बापा भाग्यवंत आमकां मारयेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां स्वर्गीच्या जेवणान दादोशी केलाय देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विश्वासान तुका आतां आमी उलो मारता. त्याच आमकां मारयेचे देख घेवन तिच्या वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाऱ्याची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मोले माय दिश्ट घालांचे सोमेस तुज्या भुरग्यांचे मोले माय दिश्ट घालांचे सोमेस तुज्या भुरग्यांचे रखमका तूं भावमका तूं सोरमचे गोरचे विग्लान रखमका तूं भावमका तूं सोरमचे गोरचे विग्लान. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमेन. ये पवित्र आत्म्या रोचणारा आनी कृपेची बांदारा बोरी खालसा तुझी रोचना ये कोरमका तुझी तेंपला. धाड तुझ्या आत्म्यांक आणि सगळे नवे जावन येतले आनी संवसाराचे रूपच तूं नवो करतलोय. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा तुवें तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं भावार्थाची काळजां आनी मनां उजवाडायली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच दवरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं. आमेन. कार्तिकायेन आमची पातकां वळखून घेवन देवाचे बोगसडे आमी मागुया. म्हज्या देवा हांव तुका सत मानता. हांव तुजेर पात येता. सर्व वस्तू परस हांव तुजो मोग करता. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या म्हज्या बोडान तूं सोर बरो देव देखून आमी तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करता.
आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजांतान दूख धरता म्हजी पातक्याची काकूट कोर. आमेन. मागुया आमचे पाप सायबाच्या येवजोड्या पासत. खेरीत भाशेन ह्या दिसांनी ही कोरोना व्हायरसची पिडा पयस जावच्याक आनी तेच बरोबर आमी ह्या भुमीची संवसाराची सांबाळ करच्याक. मागुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवूं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यांनी बक्षिता तशी आमची पातकां बोकोस आनी आमकां थाळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. निमान मुरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोत जेताय आसा स्त्रे मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काळ. आमेन. आमचे मायेक आतां आमी उलो मात्ता. तुजे आसऱ्या खाल आमी रिगता. भाग्यवंती माये देवाचे बेपरवा करिनाकाय आमच्या मागण्याची आमच्या गरजांनी पण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली अनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी. सासवोट आदाराचे माये तुजे नांवूच घेतल्यार आमची काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. आमी सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड टाळण्यांनी मोगाळ माये म्हाका मजत कोर. हांव पातक्यान पडल्यार त्या निर्भगांतलो बेगीन उठूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. पातकाची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बळान वावरूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. संवसाराच्या बुलोवण्यांक खोट्या इश्टांक पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुंभसराचो आनी कुंभन्याचो साक्रमंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. कोश्टां उपराद्या मदें सोंसणिकायेन देवाची कुशेर राजी जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. पिडेंत आनी दुखींत दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. मन बदलून देवाशी परतूंक हांवें दिसान दीस पाटिना रावना जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुज्या आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. आनी मोर लागीं पावतूच हांव सासणांत भितर सरतां ते घडयेर. मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान हांवें तुजो निमाणो संस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जोटण कोर. मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. आमचे पासून माग सासवड आदाराची बाये. क्रिस्तान बासायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सोडपोत बेदरा आनी काकुत्सरा देबा जाणें मनशे कुडाक आदार दिवचे पासत निर्मिलाय आंकवार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी आमी तुका प्रार्थाव. तिचे मागणे वरवीं आमी पातकाचो असो वाटावूंक आनी करूंक तिची सेवा निर्मळ काळजान तेच क्रिस्ता आमच्या सुमे वरवीं. आमेन. आमेन. विस्वासान देवाक आमी आर्गां दिवया जी देणी देवान आमकां फावो केल्यांत. तेच बरोबर उगडास करूंक जी आमच्यो गरजो आसात सायबणीच्या मजतीन देवान आमकां ती फावो करच्याक. विस्वासान नव्याच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. सासवट आदाराची माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी दवरता तुजेर सगळो म्हजो विश्वास. एकाक तुजे माये चुरचूर कोर म्हजें. हांव आयकता सगळ्यांक तुका आचारिल्ली
हास्य आनी बरवशा पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवसो पाव म्हाका मोगा पासो जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच पेटयता तुका तुजो चाकर कसो हांव आशिर्वाद आनी अर्गान देवा दितां दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुळतीन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सोदपंतां म्हज्या सासणाच्या सालासावची कोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जोत व्हरतलो हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण पियेतां पातकाच्या ताळण्यान तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो ओतमो हो तर उरता उपकार जो मागतां तुजे थंय आनी हांव परतून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक ओदी करूंक नेमकोण्याच्या चुपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक आमेन शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बरये कृपेन बोदलेले सर्वेस्पोर जिताय आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बरये कृपेन बोदलेले सर्वेस्पोर जिताय आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान मरिये कृपेन बोदलेले सर्वेस्पोर जिताय आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन भाग्यवंती मरिये आदार दी ओदुश्टाक सांपडलेल्यांक मजत कर असोक काळजांच्या माग पडचे पासून शहरातीन देवाच्या मुनेरांची विनोद कर सगल्या देवाक भेटलेल्या स्त्रियां पासत फावो कर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गरजांत आनी दुखींक दिणी प्रार्थुया सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली ही माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजपांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो आलाशिरो बगूंक पावूंक सदंकाल फोड तुजो सोडवणेचो जो तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन माय माग मोज पासन स्वर्गाने तुझे पयस पण करता मोडकर वड्यान जिनेन खरखस दर्यान ओ आकवार माय उसरो नारतावन पयसोला मोयमेच्या सांबाळ बुजोय तो बाळगल्या गोडव्या मोगान तुझ्या मोगाळ माय माग मोज पासन जतनाय थांबोय नाका सोर्गीन सासणांक तुज मोग आनी अनाथ फावसो म्हाका भाव भयणीनो आयज 8वो दीस नोवेनाचो आनी आमचो विशय जावन आसा नोरसोणी करपाक जाय संवादान संवाद म्हणजे कितें डायलॉग म्हणजे कितें दुसऱ्या धर्माचे लोक आहात तांचे बरोबर आमचो एक संवाद आसपाक जाय एक डायलॉग आसपाक जाय
फकत तूं कसो आहे हांव कसो तसो न्हय, डायलॉग जावपाक जाय, उलोवणें, भासाभास न्हय, उलोवणें. कोणाची उलोवणी करुया? जेजून आमकां शिकयला आमी संवाद करपाक जाय म्हूण, डायलॉग करपाक जाय. जो शुभ वर्तमानान अध्याय 4 ती वस्तोरी सामाऱ्याची ते आपणाचे थिंगा वेल बांय कशी आयिल्ली. पळयात, आमच्यो गांवच्यो बायलो 12 वाजता केन्ना येना दनपारां उदक सोदपाक, सकाळीं येतात ते 5 बायलो 7 बायलो 10 बायलो गांवाचे येतात आनी मागीर ते एक बांय आसता त्या बांयतान उदक काडटात, राजू घेतात, आपणाचे पोट आसता ते घेतात आनी ते मागीर वेतात. पूण हे 12 वस्तोरी येता दनपारां, कोण ना तिचे बरोबर, एकली आयल्या. आनी जेजू त्या 12 वाजता दनपारां बसोन तो भासाभास कोत्ता त्या बायले बरोबर. तो सुरू कोत्ता उदकाची खबर आनी तो सांगता हांव तुका जिविताचो उदक दिता म्हूण. ती म्हणटा बायल, पूण तूं कडेन राजू ना, तूं कडेन बाकेट ना, तूं कडेन कांय ना, तूं कसो दितलोय? तो म्हणटा हांव तें उदक. तो डायलॉग कोत्ता. आमी पासून दुसऱ्या धर्माच्या लोकां बरोबर आमी डायलॉग करपाक जाय, सांगपाक जाय तांकां जेजूची खबर. दुसरें म्हणल्यार भाव भयणीनो, डायलॉग कोत्ताना आमी टिका कोच्चें न्हय, दुसऱ्यांक आमी घालती काय कोच्चें न्हय, दुसऱ्याक आमी ल्हानपण दाखोवपाचें न्हय, आमी एके भाशेन आमी उलोवप करपाचें. दुसरें म्हणल्यार भाव भयणीनो, आमी कल्चराक रिस्पेक्ट करपाक जाय. आमच्या देशांत जायते कल्चर्स आहात, जायते भाशा आहात. म्हजी भाशा तुज्यान बरी तें आमी उलोवपाचें न्हय. सगल्यांची भाशा ताका एक मूल्य आसा, ताका एक वॅल्यू आसा. डायलॉग करतना भाव भयणीनो आमी टिका कोच्चें न्हय, आमी दुसऱ्यांक ल्हानविकाय दाखोवपाचें न्हू, पूण आमी एके भाशेन ताचे बरी बसोन उलोवपाक जाय आनी ताची लँग्वेज, ताची कल्चर, ताचो इतिहास आमी रिस्पेक्ट करपाक जाय. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी उलयता तेन्ना जायते वस्तू थाऱ्यार पडटा. नाजाल्यार कितें जातलें, ताका पळोवन ना म्हाका तो बरो लागना, तो म्हाका बरो लागना, तो म्हाका बरो ना, तो जातीचो, तो त्या कातीचो, तो वो धर्माचो, तो वो धर्माचो. आमचेच मोदें आमच्या देशान एक फूट जाता. भाव भयणी, देवाक नाका ही फूट जाल्ली. आमी रिस्पेक्ट करपाक जाय. आमी दुसऱ्या पासून धर्माच्या लोकांक रेस्पेद दिवपाक जाय. ती आमकां रेस्पेद दितात, आमी तांकां रेस्पेद दिवपाक जाय. पूण आमी जेजूची खबर सांगपाक जाय. जेजू कोण ते? जायते बावडे म्हजे कशी येतात ते दुसऱ्या धर्माचे येतात ते, फादर आमकां मातशी गजाल सांग जेजूची. आनी जायते फावटी तांकां बरे बरे अनुभव आसात, म्हज्यान बरे, ते बावडे आमच्या धर्मान नात, पूण कितें जेजूचो अनुभव तांकां. हांव आश्चर्यचकीत जाता. हांव क्रिस्तांव, हांव कॅथलीकच्या इगोर्जेन जल्म घेतला, हांव मुणयारी जाला, पूण तांचे कडेन म्हज्यान बरी बरी अनुभव आसा जेजूची. ती आयकतोच खुशालकाय भोगता. भाव भयणो, आमी तांचे बरोबर तांचें उतर आयकोपाक जाय. तांकांय जेजूची अनुभव आहा, आमी उलोवपाक जाय, तांकां रस्तो दाखोवपाक जाय, सत्य दाखोवपाक जाय, सांगपाक जाय जेजूची उतरां अशीं, आमी स्वताचेर चलोया. जेजू जावन आसा जिवीत, जेजू जावन आसा मार्ग, जेजू जावन आसा सत्य, हें आमी लोकांक उलोवपाक जाय. ताका लागून नवसणी करपाक जाय संवादाची. विश्वासान आमचे मायेक आमी ओलो मारुया. बो कोण वडे आंकवार मोरये, उगडास दोर की कोण तुजो आसरो घेवंक धांवलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोदूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो हाल आशिल्लो नासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या परवशान रावन हांव तुज्या गोपान धांवन येता. ही अवकारीच्या अवकारी माय म्हजी, तुज्या सरशेन हांव येता. हांव भक्ती आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावता. हे देवाचे पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपर्वा करूं नाका, पूण तुज्या दया करून तें आयकून घे आनी फळादी कर. आमेन. आतां आमी जेजूक
पवित्र साक्रामेंतांत आल्तारीचेर दवरता तूं आमचो दोनी आमचो सोडवणदार विस्वासान ताका उलो मारता आनी ताचो आदार आशिर्वाद आमी घेता. विश्वासान जेजूक आमी उलो मारुया. काकूतसरा सुमे जेजू उगोडीत नासलेले काकुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान ओजेपांच्या आल्तरावेल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार संभोपर्यान तुजे दोयाल दोळेपणान आमची मोतयां घेणे वयर तुजी सत्या चलय. तुजे बोल्या मोगान आमकां शेगुणेची वाट तांकूंक शिकय आनी तुज्या थोर बळान सगळ्या कोनिस्तांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. आनी ह्या वरवीं आमी सदांच जिवूंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवो देवस्थानांत सरकार बगोवंक तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. सगळ्या आमच्या पिडेवंतांचे पासत आतां आमी मागता. आमचो आदार सुम्याच्या नवार ताणें स्वर्ग आनी संवसार वसला. सुमी आमचे मागणे आयकून घे आनी म्हज्या रुतान तुजी शिंपाव सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. आनी तुज्या आत्म्या थाय प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सुम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनदवत आदारान बागेवोन सदांच आंकवर मोरयेच्या निबारूंक ह्या काळाच्या कोंदींतली आनी बगोवंक पावूंक सासण दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मोदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे भशेन तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमचें जतन करूंक तुमचे वयर आशिर्वाद घालूंक तुजो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगती जी येता राजवट कोत्ता सासणाच्या सासणांक आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेचे ह्या मागण्या वरवीं सोय पदवीदार देवाचें बेसांव बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे तुमचे वोट देवू आनी सदांकाळ तोगू आमेन. Marie povici trartaun dogodव्यांच्या दोळ्यांनी पळे सासवत आदाराची माये सरपडतोच्या पाया लागी तुजे वेंगेन बाळोक तुजो आराम तुज्या सुख दुखाचो केदो संतोष खोल दुख तुजे माये तुकाच देतावे. येद्या वोडत्या साक्रामेंतान सुरपोट नमस्कार करया त्या पोन्या दाखल्याचे बदले नव्यो रिती आदार्या अस्कोत विस्व्याक आदार दिवच्या बावडतान सोत मानुया जशे बापाक तशे पुताक ओनन आनी स्तुतीचा नो मानवर नो पदवी प्राता
कोण येतोल्या एक सारखी वाकाणी जाव आमेन. प्रार्थया. देवा, ह्या वचपाच्या साक्रामेंतांत तुज्या कुस्नाचो उगडास आमकां दवरलाय. निर्मी आमी मागता नमस्कार करूंक तुज्या कुडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र मिस्तेर. ह्या वरवीं आमी सदांकाल बगूंक तुजे सोडवणेचो फोड, तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासणाच्या सासणांक. सदोय जावं देव, सदोय जावं ताचें पवित्र नांव, सदोय जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदोय जावं जेजूचें नांव, सदोय जावं ताचें भोव पवित्र काळीज, सदोय जावं ताचें भोव आमोणीक रोगोत, सदोय जावं जेजू अवतारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत, सदोय जावं पवित्र आत्मा बुजवणदार, सदोय जावं देवाची व्हड माय भोव भाग्यवंत मरी, सदोय जावं तिचे पवित्र आनी निश्कलंक गोड संभोव, सदोय जावं तिचे अनोदवंत कुडी आत्म्या सयत सर्गार व्हरप, सदोय जावं मारयेचें नांव ती आंकवर आनी माय, सदोय जावं भाग्यवंत जुझे तिचो भोव निर्मळ पोती, सदोय जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां ताई. माय बोमो माय सुंदरी आधार मागता आधार दी कोता भीड विचित्राक वारी पाव माय पाव प्रताव आमी माये पाव तो पाव आमकां माये पाव तो पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रताव आमी माये पाव दुखी गोदीनी पिडेस्ताक वळवळ्यांनी फाल्यां दीस ताचेर उजवाड भलायकेन संतोष पोतो माये पाव तो पाव आमकां माये पाव तो पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रताव आमी यादनिका पावाद्रींक बोयना पाप सायबाक राजवड गिया आमी तांचे पोरकूण गायतल्या सांगाती सुखदी स्वर्गार माये पाव तो पाव आमकां माये पाव तो पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रताव आमी माये पाव आंगार नाचलोल्या आमची काळजां आवडलेल्या तांकां तुज्या गे मायासऱ्यान राख सांबाळ बरबितोल्या माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रताव आमी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.